सर्वमे तक्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। इदं फलं मया देव इदं गुरुदस्तव। येन मे सफला प्राप्तिर् भवेत् जन्मनि जन्मनि। फलेन फलितं सर्वं त्रैलोक्यं चराचर। तस्मात् फलप्रदानेन सफलास्य मनोरथाः। सर्वेत्र सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामयाः। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्। जय देवा स्वामी समर्थ दामोदरा। वर्ष पद्धतीप्रमाणे परंपरेनुसार चालत आलेल्या सर्व भक्तगणांच्या सहकार्याने तुझा 1.5 दिवसाचा सप्ताह आनंदाने धूम धडाक्यात साजरा होऊ दे महाराजा। सर्व बालगोपाला सद्बुद्धी सद्वासना सत्संग सदाचार सद्विवेक बुद्धी सत्कर्म सन्मती सन्मार्ग प्राप्त करून दे महाराजा। त्या सर्व कुटुंबांचं कोट कल्याण कर। सर्वांना अन्न वस्त्र दे। रोगराई दूर कर। सर्वांच्या हातापायाकडे वेळोवेळी यशकीर्ती प्राप्त करून दे। उत्तरोत्तर विशेष करून सेवा करून घे। सेवेत काही चूक माग अन्याय अपराध घडलेला असेल तर क्षमा कर। सर्व बालगोपालांना चांगली बुद्धी दे। आयुष्य आरोग्य दे। देश पीडा परिहार कर। कामानंद्या यशकीर्ती प्राप्त करून दे। कुठल्याही अडीअडचणी आलेल्या असतील तर त्या दूर कर। अनागोळी काय संकट असतील तुझ्या सत्तेखाल दडपून टाक। 1 ते 21 5 ते 25 करून दाखव। त्या ठिकाणी कुटुंबमंडळी जाते फिरते उठते बसण्याला श्वास समाधान प्राप्त करून दे। आनंदी आनंद कर। घाट करून दाखव। सांभाळ कर। रक्षण कर आणि बरं कर। पार्वतीमध्ये नरेन अरे घर पर
वार्षिक वर्ष पद्धतीप्रमाणे नारळ दवरून सप्ताहाची सुरुवात केली आहे आणि गटातर्फे सगळ्या गावकाराच्या भल्यासाठी सांगणे करून घेतली आहे. त्याप्रमाणे या वर्षी आम्ही 126 वर्सां सेलिब्रेट करता. 126 वर्सांचो सप्ताहाच्यान सुरू जाता. आमच्या एकूच आव्हान आसा सगळ्या लोकांक वास्कोचे भक्त प्लस गोंयचे भायर आमी वास्कोचे भायरचे भक्त तांणी जसो टायम मेळटा तसो येवन दर्शन घेवन वचचें. कित्याक फाल्यां दनपारपर्यंत आसा, फाल्यां सांजचे परसून आयले जाता. पूण गर्दी करनासतना प्रत्येकानी आपली लायनीन उबे रावन दर्शन घेवन वचूंक शकता. आनी बाकीचे कार्यक्रम सगळे तुमकां खबर आहा. प्रत्येक समाजान गाणी दवरल्या सांजचे सुरवात ते पार आसतले. त्या भायर एटमॉस्फियर सगळें फेस्टीव एटमॉस्फियर एंटायर वास्को. ऑल्दो द टेम्पल इज इन वन एरिया. सगळ्या वास्कोच्या सिटीचेच हें बदलता ह्या 2 दिसां खातीर आनी ते आतां एक 7-8 दीस उरतले तशेंच. हाजे पयली कडेन कांय ना, लोकांक फक्त येता तांचे आमी स्वागत करता समिती तर्फे. आनी दाम बाबा तुमी तुमचे कितें वागणें आहा ते करतले आनी दाम बाबा तुमकां आशिर्वाद मेळटलो. सर हे फावट चड प्रिकॉशन बी घेतिल्ले जायती इन्स्पेक्शनां बी जालीं आनी हे फावट बरें सुरळीत कशें दिश्टी पडले. तुमी सांगलें सुरळीत जालें म्हणजे आमकां हें मेळ्ळें सर्टिफिकेट. सी बेसिकली कितें आहा ह्या वर्स बिकॉज ते शिरगांव जे स्टॅम्पीड जालें ताका लागून गव्हर्मेंट एजन्सीज गॉट एक्टिवेटेड. आतां गव्हर्मेंट एजन्सी कितें आहा, कलेक्टर SP सगळे तांकां दे मे बी फर्स्ट टायम इन गोवा. दे नेवर अटेंडेड दीस सॉर्ट ऑफ फेस्टिवल. So their impression about Vasco Saptah was something different. That means everybody will come rush and there is a lot of stampede. So they suggested a lot of ways and means. So one of the things which we did was the Vasco Saptah Utsav committee. आम्ही एक insurance केलो for any in the event of any stampede or anything, which covers only the temple and the surrounding area which is our periphery of the temple. ते आम्ही तो insurance केलो. तातूंत परत some fire and हाजेरूय आसा. All that sort of thing that has been covered. Subsequently, I think it's a very encouraging step. The municipality also took the lead because then the question came, who's going to look after the entire Vasco? आमची म्हणजे entire Vasco जबाबदारी नाही. आमची जबाबदारी इतली जी देवाच्या एरिया पुरतीच आणि ऑर्गनायज करपाची. आता फुडली जी एरिया ताका स्टॉल्स येतात आणि तांचे सगळे लायसन्स फी म्युनिसिपालिटी घेता. सो इट कम्स अंडर देअर पर्व्यू. सो दे अल्टिमेटली गॉट कन्विन्स्ड. And they also did an insurance, what I understand, worth almost 20 crores, which is a good sign, which will be a good example for all other festivals to, in future, all other festivals in Goa. This has set a good example to others, and we hope that everybody will do it in the interest of the public and the Bhakta. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. अंदू आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक ही 126 वर्सां आमी मनयतात. त्या नदरेंतल्यान अंदू वर्सा जे आसा थोडे आमी बदल केले आनी म्हाका दिसता आतां ऑलरेडी भजनाक सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो आमी देवळांतलो जो क्रावड जातालो, गर्दी जाताली, ती गर्दी आमी कांय प्रमाणात कमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तेतून आमकां खुबशें यश आयलां. आनी तेच बरोबर आमकां आमचे सावथ गोवा कलेक्टर, ते बरोबर DIG आनी मागीर वास्कोचे DYSP, आमचे डेप्युटी कलेक्टर भगवान करमली, सगळ्यांनी मेळून फाटले जवळ आमी 15-20 दीस एकामेका कडेन कोऑर्डिनेट करून आमी हें काम केलें. तेज्या खातीर म्हाका दिसता तेंचे आमकां बरे गायडलायन्स मेळ्ळे आनी तेज्या खातीर एक सिस्टमेटीक हांवें एक सिस्टम करपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून लोकांक त्रास जावपा जायना. सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो देवळांतलो आमी जो क्रावड आसा तो उत्सव समितीन कमी करपाचो प्रयत्न केलो आनी तो कमी करपाक आमी यशस्वी जाले. मेन म्हणटा ते गायक कलाकार असो किंवा भजनी म्हणपाचो किंवा बाकीचे जे लोक येतात तांकां आमी रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी मान दिवन तितली उपस्थिती आमकां दिसोना. सो हो एक आमचो प्लस पॉयंट जालो. दुसरी गोष्ट आमी जागृती करपाचो खूब प्रयत्न केलो. लोकांक आमी पयलींच सांगलें की बाबा 11 ते 2 पर्यंत आमी मातशें खंय तरी प्रवेश बंद दवरतले. तेजोय आमकां फायदो जालो. तेच बरोबर आमी आयज लोकांक मंडपान आमी सगळे कडेन गर्दी तांकां त्रास जावचे न्हू भाविकांक म्हणून आमी सगळे कडेन फॅन घातलेले आसा. मंडपान आमी उदकाक पिवपाचें उदक दवरलेलें आसा. तेच बरोबर मंदिराच्या फाटल्यान आमी पुलीस बूथ एक रेडी करून दिला. तसोच हे सायडीन आमच्या उजवे सायडीक फायर ब्रिगेड दवरलेले आसा. हेल्थाची एम्ब्युलन्स स्टँड बाय दवरलेले आसा. 2 मोबायल आमी एम्ब्युलन्स दवरल्या.
अशे पद्दतीन ओवरऑल जे आसा दुसरी गोष्ट क्लिनलीनेसा खातीर म्युनिसिपालिटीन तयारी केली आसा. सो सांगपाचें म्हटल्यार आमकां हे फाटी सगळ्यांनी बरें सहकार्य दिलें आनी हे फाटी जो आमचो सप्तक आसा तो बरे तरेन सुरू जाला. सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी इतलेच विनंती करता की फाल्यांचो दीस पर्यंत सगळ्यांनी असो सहकार्य दिवचें आनी हो जो सप्तक आसा हो बरे तरेन सेलिब्रेट करपाक आमी सगळे एकठांय जावन वावरचे अशी म्हाजी सगळ्यांक विनंती आसा. आता सगळ्यात पयलीं आता आमचे 24 तासाचे भजन आसा ते सुरू जाला. जितून 23 भजनां आसा स्थानीक भजनां तांचे भजन सुरू जाल्ले आसा ऑलरेडी. हे भजन जे आसा हे फाल्यां दनपारां सोंपतले. सो रात बरें भजन चालू आसा. एक जालें. दुसरें आयज सांजच्यो वास्को शहरान पोलीस क्वॉर्टर्सा कडेन नटराज थिएटरा समोर आमच्या साईबाबा मंदिरा कडेन आनी मुरगांव नगरपालिकेच्या फाटल्यान आमचे स्टेजीक उबारलेले आसात. त्या स्टेजींचेर गायनाचे कार्यक्रम जातले. फर्स्ट जो आसा हो पैलवाले समाज त्यांचो पार येतलो तेंचें गायन आसा. ताज्या नंतर फाटोफाट नाभिक समाज आसा तेंचें गायन नटराजा कडेन जातलें. ताज्या नंतर आमचो दैवज्ञ ब्राह्मण समाज आसा. ताज्या नंतर विश्वकर्मा ब्राह्मण समाज आसा. मागीर बाजारकर समिती आसा आनी लास्ट आसा तो गाडेकर समाज. हेंचे पार आमच्या देवळा कडेन येतले. लास्ट पार जो आसा हो फाल्यां सकाळीं 4:30 ते 5 पावतलो देवळा कडेन. अशें करून आज रातभर गायनाच्यो मैफली आसा. गोंयचे तशें गोंया भायले बरे नामवंत गायक कलाकारांक हे फाटी सगळ्यांनी आमंत्रीत केल्लेले आसा. थंय सुद्दां खंय लोकांक त्रास जावचे ना म्हणून आमी थंय सब कमिटी काडून थंय सगळ्यांक कामां वांटून दिल्लेली आसा. तेच बरोबर आमी हेल्पलायन नंबरूय दवरलेलो आसा आनी लोकांक जाता तितले आमकां सहकार्य करचें म्हणून आमी मॅक्झिमम प्रयत्न करून हे कार्यक्रमाचें आयोजन करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा.